है हमारे ना तो माता फेमस करती है ना ना आई कौन है मस्त कौन है रे ते? आमी आसा आयज मडगांव KTC बस स्टँडार ज्या जाग्यार बॉम्बे पुणा बसी ज्यो पार्किंग जाता इंटर स्टेट पार्किंग जाता आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता की हांगा सगळे हळशीक जाल्ले आसा आनी हांगा बसी बीन धुयता आनी हांगा इतली हळशीक जाल्ली आसा की सगळ्याक कचरो आनी सगळो रेबो जाल्लो आसा सगळे जळारां एक उदकान भोंवता जेन्ना आमी कदंबाच्या ऑफिसान वचून हांगा तांकां विचारलें की हे बाबा कोण करता ताणें सांगलें की तो पार्किंग एकट्याक दिल्लें आसा तो 200 रुपया पार्किंग घेता आनी ताणें आमकां सांगलें की गार्बेज उडोवपाक एक कडेन बॉक्स आसा पूण ह्यो बसी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो कचरो हांगा उडयता आनी सगळो हांगा हळशीक जाल्ली आसा आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हांगा ह्या पार्किंगान तांकां बस वॉश करपाक अलावड ना पूण हांगा खंयच्यान तरी सगळे जे बसी रेबो जावन सगळे हांगा वॉश केल्ले वयता आनी हांगा थोडे परप्रांतीय कामगार जे आसा ते हांगा येवन बसी धुता एक बस धुवपाक 200-250 रुपया ते घेता आनी हांगा सगळे हळशीक करून उडयता आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता की सगळी हांगा हळशीक जाल्ली आसा आनी तेका लागून खुबशीं दुयेंसां हांगा जावपाक शकता हांगा सगळ्याक भायल्यान सगळो कचरो जाल्लो आसा जेन्ना हेचेर खंय तरी प्रशासनान जावं कदंबा कॉर्पोरेशनान हितून लक्ष घालून हो जो इंटर स्टेट बस स्टँड जो आसा आनी ही पार्किंग एरिया जी आसा ती बेगींतल्या बेगीन निवळ करपाची गरज आसा प्रायम TV खातीर मडगांवच्यान दामोदर शिरोडकर KTC बस स्टँडार जे इंटर स्टेट पार्किंग आसा थंय सगळे पळोवपाक गेल्यार हळशीक जाल्ले आसा आनी ते इंटर स्टेट बसी थंय धुयता सो कशी सर एक्चुली ते बसी बी धुवपाक तेंच्यांनी थंय जायना एक्चुली तरी आसतना हांव पळयता आतां ते आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार आमच्या मडगांवचो जो बस स्टँड आसा न्ही तो आमचो PPP मॉडेलाचेर तो बरो जावपाचो आहा तेन्ना सगल्यो गोश्टी सगल्यो आमी तेजी काळजी घेतले आनी आतां जें कितें जर कितें घडलां जाल्यार हांव तें आमच्या डेपो इंचार्जाक फोन करून विचारून ते सगळे वेवस्थीत करपाक लायता आम्ही ते आता नोट केला ती सगळी गाडी आयजूच हांव इन्स्ट्रक्शन दिता आतांच आमच्या डेपो इंचार्ज आमचो संकेत मांद्रेकर म्हणून आसा ताका आतां हांव फोन करून सांगता एक्शन घेवपाक लायता यहाँ और किसका करते हो खाली बम्बे बस खाली बम्बे बॉस और और हम फिशिंग फिशिंग वाला का हमारा नहीं कौन देखता है वो मालूम नहीं और इधर रखते हैं ना तुम्हारे एरिया में वो वो मेरे को मालूम नहीं ओके बस का कितना रहता है चार्जेस बस बॉम्बे का Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.